नमस्कार सुसेगाद दनपार आयकोप्यांक हांव तुमचो इश्ट फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाचो तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो पावयता. आज जानेराची 15 तारीख. पयल्यो मुखेल खबरो. गोंयच्या विधानसभेची एलिसांवां फेब्रुवाराच्या 14 तारखेक आमदारांची पाटी आदोल बदोल चालू. पुर्तुगेज काळार मोडलेलीं देवळां परत बांदून हाडपाक मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत मारता उलो. एलिसांवाच्या काळार ताका जाप दिता ज्येश्ठ पत्रकार संदेश प्रभुदेसाय. गोवा सूरज पक्ष आनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स हांचो सोंपलो हनीमून. गोंयकारांक दिलो घात, सांगता गोवा सूरज पक्ष. कोविड-19 हाच्यो केसीस आनीक पावट लागल्यो गोंयांत वाडोवंक. गोवा मेडिकल कॉलेज हांचे दोतोर आनी नर्सीस बी सांपडल्यो कोविड पॉझिटिव्ह. गोंयच्या विधानसभेची एलिसांवां फेब्रुवाराच्या 14 तारखेक थारायल्यांत. मार्चाच्या 10 तारखेक कावंटींग जातलें. गोंयच्या विधानसभेची एलिसांवां सांगाताक उत्तर प्रदेश, पंजाब, उत्तराखंड आनी मणिपूर हांगा बी जातली. सुमार 11.5 लाख गोंयकारांक एक संदी मेवतली एक बरो उमेदवार निवडून हाडूंक आनी गोंयची उदरगत करूंक. ह्या सुमानांत गोंयांत जायतो आदोल बदल जालो. कालांगूटचो आमदार आनी मंत्री मायकल लोबो हाणें BJP सोडलें आनी ताचे पत्नी सांगाताक काँग्रेस पक्षांक येंग मारली. तशीच सांगेचो आमदार प्रसाद गांवकर हाणें काँग्रेस पक्षाक बी येंग मारली. इंडिपेंडंट आमदार आनी मंत्री गोविंद गावडे हाणें BJPक येंग मारली. तसोच प्रवीण जांटे हाणें BJP सोडले आनी MGPक येंग मारली. आदलो आमदार लहू मामलेदार हाणें हालींच TMC वो तृणमूल काँग्रेस हाका येंग मारलेली ती पार्टी सोडून सद्याक काँग्रेस पक्षाक येंग मारल्या आनी आमकां सांगता. आज हांव काँग्रेसीक जॉईन जावपाक कारण खरें म्हणजे जवळ जवळ 80 पासून काँग्रेस सरकार आसा गोंयांत आनी हांव जी पुलीस डिपार्टमेंटान नोकरी करी ती म्हाका काँग्रेस सरकारानच मेळिल्ली 1981. म्हणजे ज्या लोकांक पयसो नाशिल्लो PSI हांव जॉईन जाल्लो तेन्ना लोकां कडेन गोंयकारां कडेन पयशे नाशिल्ले. त्या वेळार आमी PSI म्हणून जॉईन जाल्ले पयशे नासतना. आनी मागीर ते करप्शन आतां खूब वाडला बिडला तेजेर हांव भाश्य करिना. पूण लोकांचो जर गरीब लोकांचो आनी सादारण कॉमन लोकांचो जर वयर काडपाचो शक्ती आसा जाल्यार ती काँग्रेस पार्टी कडेन आसा अशें म्हाका दिसलें. म्हणून हांव आज काँग्रेसीक जॉईन जालो. गोंयच्या विधानसभेंत एक विचित्र भाशेचो रिकॉर्ड. 40 आमदारांच्या गोंयच्या विधानसभेंत 24 आमदारांनी आपली पार्टी गेल्ल्या 5 वर्सांत बदलल्या आनी येता ते वेंचणुकेचे पयलीं आनी बी पार्टी बदलपाची शक्यताय आसा. गेल्ल्या सुमारांत काँग्रेस, आम आदमी पार्टी, रेव्होल्युशनरी गोवन्स हाणें आपल्या उमेदवारांची नांवां बी घोशीत केल्यात. रेव्होल्युशनरी गोवन्स आनी गोवा सूरज पक्ष हाणें गेल्ल्या म्हयन्यांत पणजेच्या आझाद मैदानार एक जाहीर सभेंत आपले अलायन्स जाहीर केल्लें. पूण ह्या सुमारांत तांचो हनीमून सोंपलो. गोवा सूरज पक्षाचो अध्यक्ष इनासियो वाज हाणें पत्रकारां लागीं उलयतना सांगलें. I had a discussion with our Supreme Executive, which is the highest decision-making body of our party, from whom I had taken the permission. I myself is a member of the Supreme Executive. I had taken the permission to offer them the platform. They were totally shattered to core that we were backstabbed. We were told lies. What was the reason? We could not understand. And today, our Supreme Executive is pained with the behavior and attitude of the revolutionary Goans, core committee, and in particular of Manoj Parab. We feel that this is nothing who has betrayed us and not at all good for a democracy. Because in democracy, you can't be a traitor, you can't be a traitor, you can't lie to your own people who are helping you and the innocent people of Goa. So we detach from today any ties with them. And we want to appeal to the people of Goa. Understand this. If he can do this pre-elections, we are actually very, very sad because
the followers, the amount of followers that our revolutionary Goans has, they are innocent people. They believe in what he says. They believe that they are there for saving Goa and Goans. But yes, no, it is not from this. Today I can very safely say, and we GSRP total executive, supreme executive is thinking on the same lines, that people have to think now and decide that you want to go with liars, you want to go with backstabbers. How can these people even do any justice to Goa? It's very sad. फाटल्या दिसांनी मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाणें एक जाहीर सभेत उलयतना सांगलें की गोंयांत पुर्तुगेज काळार पुर्तुगेजांनी मोडलेलीं देवळां परत बांदपाची गरज आनी सभेक उलो मारलो बीजेपी जिखून हाडून आनी हीं मंदिरां बांदूंक तेंको दिवंक. 60व्या मुक्तीच्या वर्सा पोर्तुगीजांनी विध्वस्त केल्लीं देवळां परत एकदां आमी बांदूंक सुरवात करपाक जाय. ती बांदपाची ताकद हांव तुमच्या कडेन दुसरें तिसरें कांयच मागना. हांव तुमच्या कडेन मागतां परत एकदां ही हिंदू संस्कृतीचे जतन करून दवरप, मंदिर संस्कृतीचे जतन करून दवरप आनी परत एकदां तीच देवळां आनी तीच संस्कृती पुनर्स्थापना करपाची ताकद तुमच्या कडेन मागता आनी म्हाजी दवरत सोंपयता. देव बरें करूं. हे बाबतींत ज्येश्ठ पत्रकार आनी बरयणार संदेश प्रभुदेसाय सांगता ही जावन आसा मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हाचें एक डेस्परेशन कशें करून येता ती एलिसांवां जिखून येवंक. 2017 जेन्ना बीजेपीचे 13 जाण निवडून आयले, आउट ऑफ देम 7 वेर क्रिश्चियन्स. दी सो कॉल्ड मायनॉरिटी वॉज मेजॉरिटी इन अ हिंदुत्वा पार्टी. अशी तरेची परिस्थिती आशिल्ली. हे सगळें राजकारण आतां बदलपाक लागलां. मायकल लोबोन बीजेपी सोडली, कार्लोस आल्मेदान बीजेपी सोडली, एलिना साल्डानान बीजेपी सोडली. अशे तरेचे जे मायनॉरिटीचे जे लोक आशिल्ले बीजेपी बरोबर ते वचपाक लागले बीजेपी कडल्यान, कारण तांकां कळ्ळें की बीजेपी भितर तांकां फ्युचर ना. आनीक दी क्रिश्चन कम्युनिटी ऑर मायनॉरिटीज हॅव रियलायज दी ट्रू कलर्स ऑफ हिंदुत्वा पार्टी. ही गजाल कळपाक लागतकर आनी तांकां मतां मेळपाक लागची ना, मेळची ना हें कळटकर आज बीजेपी डेस्परेट जाल्ली आसा. आय फील दॅट सीएम स्टेटमेंट इज नथींग बट अ रिफ्लेक्शन ऑफ हिज डेस्परेशन एंड हिज वीकनेस. नाव ही इज ट्रायंग की खंय तरी परत हिंदुत्वाचे स्लोगन दिवपाचे आनी त्या स्लोगनांतल्यान खंय तरी परत मेजॉरिटीची मतां आपल्या वटच्यान हाडपाचो डेस्परेट प्रयत्न करपाचो. ते जावचें ना, कारण गोंयकार हो जावं तो हिंदू, जावं तो मुस्लीम, जावं तो ख्रिश्चन, हो सगळो विचार करता आनी तो एक कम्युनल हार्मोनी आपली तिगोवन आसा. सो ही गावची ना, बट दीस शोज हीज डेस्परेशन. देव बरें करूं बाब संदेश प्रभुदेसाय तुजो वेळ दिलो म्हूण. कोविड-19 पेंडेमिका बाबतींत खबरो. कोविड-19 हाच्यो केसीस अनेक फावट गोंयांत वाडोंक लागल्यात. दर दिसाक सुमार 3,000 पॉझिटिव्ह केसीस जातात. सद्याक 15,000 मायज पॉझिटिव्ह केसीस गोंयांत सांपडल्यात. मंत्री बाबू अजगांवकर तसोच काँग्रेस पक्षाचो गिरीश चोडणकर हांकां बी कोविड-19 पॉझिटिव्ह सांपडल्यात आनी सद्याक ट्रिटमेंट घेतात. इट इज नॉट एट द पीक. अजूनपर्यंत ती अर्दीच पावल्या आणि अर्ध्याक आम्ही काल पळयले की ऑलमोस्ट 3,000 प्लस नवे पेशंट आम्ही पळयले आणि पॉझिटिव्हिटी इज अराउंड 30%. दॅट मीन्स म्हज्या हिशोबाप्रमाणे जर आम्ही वचले तर कंपॅरेटिव्हली लास्ट आम्ही जर स्टडी केली ती पळयली की ह्या फावट ही जी ओमायक्रॉनची वेव आसा इट मस्ट बी अराउंड 3 to 4 टायम्स ऑफ वॉट इट वॉज देअर ऑफ डेल्टा. ताची इन्फेक्टिव्हिटी हाय आसा. सो आमकां एक्सपेक्टेशन आसा की इन नेक्स्ट 8 days मे बी बाय अराउंड 20 तारखेक और 20 ताच्या आसपास हेवटेन वी विल बी सीइंग अराउंड 10 to 15,000 पेशंट्स पर डे. आणि ताज्या नंतर ती इट विल कम डावन. सो हो जो आता नेक्स्ट एक 8-10 दिसाचो जो काळ आसा तो सामको आमकां इम्पॉर्टंट आसा. बिकॉज जरी आमी म्हणलें की इट इज लेस लेथल तरी आसतना एडमिशनचेर मातसो प्रेशर येवंक शकता. कित्याक आमचे दोतोर आनी आमचे सिस्टरी आर गेटिंग इन्फेक्टेड. सो दे आर गोईंग आउट ऑफ दीस. आणि खुबशे दोतोर आता इन्फेक्ट जाल्ल्या कारणान आणि सिस्टरी इन्फेक्ट जाल्ल्या कारणान त्या हॉस्पिटलांचेर प्रेशर येता. सो इफ एवरीबडी स्टार्ट्स कमिंग इन द हॉस्पिटल देन इट विल मेक प्रेशर येवंक शकता आणि सिस्टम मातशी कॉलेप्स जावंक शकता. सो ही जर प्रिव्हेंट करतले आमी जाल्यार आमी सदां सगळी काळजी घेवपाची गरज आहा. मास्क घालपाचे, सोशल डिस्टन्सिंग दिवपाचें, सॅनिटायझेशन करपाचें, हें सामकें आमकां करपाची गरज. इम्पॉर्टंट हातून कशें आसा, इम्पॉर्टंट हातून यू हॅव टू रियलायज की तुमी स्वताची काळजी घेवपाक शिकपाक जाय. जो घरा कडेन आयसोलेट पेशंट आहा ताची बरी काळजी घेया. सी दॅट तुमी वॅक्सिनेशन प्रॉपर तुमचे कोण करूंक ना कोणें वॅक्सिनेशन जालें ताणें वॅक्सिनेशन करून घेवपाचें. कित्याक आमकां आतां अशें दिसून आयलां की वॅक्सिनेटेड जे आसता लोक तांकां मरपाचे किंवा कॉम्प्लिकेशन जावपाचे चान्स सामके कमी. तांकां इन्फेक्शन जावंक शकता, ना म्हणना इन्फेक्शन जातलें, पण तातूंतसून ते मरपाचे किंवा तांकां आनी कॉम्प्लिकेटेड चड सामके सिवियर कॉम्प्लिकेशन जावपाचे चान्सीस सामके कमी आसता. सो माय सिन्सियर एडवायस टू एव्हरीवन दॅट प्लीज वेअर प्रॉपर मास्क,
सारखे मास्क घालात, प्रॉपर डिस्टन्सिंग दवरात आणि गर्दी आशिल्ल्या थंय वचूं नाकात आणि जाता जाल्यार ओगीच अननेसेसरी घरा भायर सरूं नाका. तो जावन आसलो डॉक्टर शेखर सालकर कोविड-19 हाचे बाबतींत आमकां खबर दितालो. तर आयकुप्यानो, ह्यो जावन आसले आमचे सुसेगाद दनपार गोंयच्यो खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून. समजता तुमकां ह्यो आमच्यो खबरो आवडल्यो म्हूण आनी उपकार मागता ह्यो आमच्यो खबरो तुमच्या इश्ट मित्रांक आनी सोयऱ्यांक जरूर वाडटले म्हूण. देव बरें करूं. मेळुया दुसऱ्या सुमनांत. ते मेरेन मोग आसूं दी.